नुस्तेमारी खातें गोंयच्या बारीक नुस्तेकारांक सोंपोवपाक उठलें अशें म्हणीत all Goa small scale responsible fisheries युनियनान नुस्तेमारी खात्याचेर घेराव घालो. कांकरा हांगासर फाटीं संजय फातर्पेकार आनी हेर नुस्तेकारांच्या फनेळांक आनी सामानाक उजो लागून जाल्ल्या लुकसाणीक सरकारान योग्य भरपाय दिवपाची मागणी करीत ह्या संघटनेन हो घेराव घालो. आमचे टोटल कांकरा 5 कॅनल आसलेले आनी एकल्याचे जाव आसले उणें 1.5 ते 2 लाखांचे दवरले. ते म्हणटा जाव लासले लेगून जाल्यार जावंक कांय मेळना, बोट लासल्यार बोटीक मेवता. आरे बाबा, आमी जावाचे टॅक्स फारीक करता, कॅनोचे टॅक्स फारीक करता आनी मशिनाचे टॅक्स फारीक करता, जाल्यार आमकां मेवपाक जायना. आमचे पयशे जर मेवना जाल्यार आमी करून कितें फायदो? आनी म्हाजें इतक्यान मागणें आसलें की तेंचे कॉर्पस फंड आहा हेतूंतल्यान म्हाका कितें मेवचें म्हणून मिनिस्टरान सांगलेलें 2 लाख तुका दितलो म्हणून, 2दा सांगलेलें. ताका लागून मागीर जेन्ना मिनिस्टरान म्हाका आपयलो गेल्या मंगळारा आनी तो म्हणलो तुका 40,000 मेळटा, तेन्ना म्हाका दिसलें की हे पर्पज फंड आमकां यूज कांय ना म्हूण हेजो. तेन्ना आमी सगळें डिटेल बरोवन हाडली. आयज डेप्युटी डायरेक्टर मेळ्ळो, तो म्हणटा आमी बरोवन हाडला. तेन्ना आमी ते सांगतात आमी बरोवनूय व्हरना जाल्यार ते म्हणटा बरोवन तुमकां दिला तें दिया. आतां बरोवन हाडल्यारूय म्हणटा आमी बरोवन हाडटा, म्हणजे आमी सांगपाचें कोणाक, कोणाच्या कडेन वचपाचें? आयज 2 जाणांक जालें फिशरमॅनाक, फाल्यां हितूंतलें आनी कोणाक जावंक शकता, तिचो कॅनो फुलोवंक शकता जावं आनी कितें, म्हणजे हाल्यां कांय मेवचें ना. आनी स्कीम सांगता वयल्यान आमकां फिशरमॅनाचे 20 कोटी आहा म्हणटा. आतां तरी तर 20 कोटी फिशरमॅनाचे आहा, जे फिशरमॅनाक यूज जावंक जाय न्हू पयशे. आमी कोणाचे मागना पयशे, आमचेच पयशे आमकां जर दिवपाक तुमी त्रास पडटा जाल्यार तुमी कितें म्हणपाचें? फिशरी डिपार्टमेंट कोणाच्या कडेन वचपाचें आमी? कित्याक आयज मिनिस्टर फिशरी आसलो, फाल्यां नासच्या, पूण डिपार्टमेंट तरी आसतलें न्हय. आनी ह्या डिपार्टमेंटान जे बारीक फिशरमॅन आहा तिका वयर काडपाक जाय. पूण आयज म्हाका दिसता दिसान येयलें डिपार्टमेंट हे बारीक म्हूण फिशरमॅनाक वयर काडपाक सोदिना, हेका सोंपोवपाक सोदता ते. आनी हेची ती फूल प्लॅनिंग आहा सोंपोवपाची.